ना हवामान बदलून आणि बाईकला हय सगळ्यांक हांगा हाजीर आशिल्ल्यांक देव बरो दीस. सगळ्या आमच्या पत्रकार भावांक देव बरो दीस आवडटा. आयज हो प्रेस घेवपाचो कारण म्हणल्यार काल हिंगा एक व्हिडिओ व्हायरल जाला आनीक कांय गोश्टी अशें आहाय की त्या मनशान तें व्हिडिओ करतना समजोवपा जाय, कित्याक हे मनीस पयले आसलोले सिस्टमाक, आतां न्हय आसतले. पूण सांगपा म्हळ्यार ही फायल पळय आहा, हे आमगेली फ्रिडम फायटर मेमोरियल पळय आहा, ही फायल हांव कालू गेलो हांव आल्तिनार. आनीक हांव कन्सर्न इंजिनियर जाय तांकां हांव सगळ्यांक मेळ्ळां. आनीक तेंचे क्वेरीज आहाय त्यो आमी सगळ्यो कंप्लाय केलो आहाय. फकत काल हे सीन आसना म्हूण तेजी ती सिग्नेचर पडना फायलीचेर. सो ती तो मांडे येतलो आनी मांडे ती सायन करतलो. सो ती फायल ऑलरेडी आतां टेंडरा येतली. सो हेजे वयर आतां हो व्हडलो इश्यू केला. तो म्हाका इतलें सांगपा जाय की हो टेंडर जावन हें काम सगळें जातलें. हेच न्हू, बाकीचे आनीकय आहाय. हे पड जोके आल्या मावन ते प्रोजेक्ट कोण दवरले तितले सगळे रेनोवेशना हात घायलो आहा बाबयुरीन. सो हितून दुबाव ना, हे काम जातलें जायना म्हण हे लोकांक अशें करून व्हिडिओ करून मिसगायड करपा पावना. सो मुगे इतलें मागणें की हे भाशेन लोकांक मिसगायड तुमी करपा पावना. कित्याक म्हाका इतलें सांगपा जाय, हे पयले ते दुसऱ्या आमदारा मारा आसलेले, जे मनीस तेंगे पड जिखोन येयले तेंकां पयलीं क्वेश्चन करपाचें. अरे बाबा, जोकी फाटल्यान तुमी आमदार जाले, तुमी बाबा हें कित्याक मेंटेन करूना, हें तांकां विचारपा जाय. युरी विचारपा जायना, कित्याक युरीन कितें केलां तेणें सारकें केलां. आतां फकत तें आमगे हे प्रोसिजर पळय आहा, ह्या सरकारालो प्रोसिजर सारको स्लो.
आतां काँग्रेस आसतना कितें जातालें एक पाटी फायल मिनिस्टरां आसा आनी येयली रोखडो टेंडर जातालो वर्क ऑर्डर मेळटाली. आतां तेच ना. वर्क ऑर्डर आतां फायल प्रोसेस जालो एप्रुवल एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवला वयता. एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जालें पोतून येता फायल पोतून मागीर टेंडर जाता आनी पोतून एक्सेप्टन्सा म्हणून वयता. एक्सेप्टन्सा जावन येयली पोतून मागीर पोतून एक्सपेंडिचर सँक्शना म्हणून वयता. अशें करून 3 राउंड मागीर एक देड 2 वरां हिंगा वयताय. सो हो प्रोसेस सारको स्लो आहा. त्या लोकांनी मातशें अंडरस्टँड जावपा जाय. लोक अंडरस्टँड जावप म्हाका खात्री आहा. सो इतलें सांगून हांव उलय बरें करूं म्हणटा आनी फुडलें कितें आहा तें आमच्या बाब त्यांची लायकी ना म्हणल्यार आमी क्लॅरिफाय करूं सोदता ज्या भशेन आशीष बाबान सांगला की थिंगा सर्टन प्रोसेस उरता. तेन्ना तूं फायल जेन्ना मूव करता तेन्ना सर्टन एडमिनिस्ट्रेटीव डिपार्टमेंटांतल्यान ह्यो फायल्यो मूव जाता आनी त्यो सँक्शन जावन मागीर टेंडर जाता आनी मागीर जेन्ना काम जाता. आतां ह्या मनशाक जे दिसून येयल्ले आहा जे एडमिनिस्ट्रेटीव काम केल्लें बी आहा ह्या मनशाक आज कळोन येता की बाबा हे सगळीं कामां युरीच्या विजना अंडर सगळीं कामां जावपा आहा आनी हे मुखार फायल्यो फायनान्सा पावल्ल्यो आहा. म्हणल्यार हे एंटी सोशल जे एलिमेंट्स आसा हे हांव तांकां म्हणटा राम आनी श्याम. हे दोग जाण राम आनी श्याम तांकां सर्टन पॉलिटिकल पावर्सान एक्टिवेट केल्ले आहा. कित्याक युरी बाबाचें जे आतां आख्ख्या गोंयभर तेजें नांव जें गाजता तेजे वोटर्स कुंकळचे जे प्रावड फील करता की बाबा युरी बाब आख्ख्या गोंयाक रिकॉग्नायज जाल्लो आसा, लोकांक रिकॉग्नायज जाल्लो आसा. तेजें मातशें हें कुंकळे तेजें नांव जें मेलायन करपाक हे राम एंड श्यामाक पॉलिटिकल पार्टीन एक्टिवेट केल्लो आसा. आनी हे पॉलिटिकल पार्टी तेंचें मेन इंटेंशन की हो कुंकळकाराचेर एक थापू मारपाक की बाबा तुमचें काम जालें ना. म्हणल्यार जे कितें रियलिटी आसा ते आतां आमच्या आशीष बाबान क्रिएट केल्ली आसा आनी सगळो पेपर वर्क तेजे कडेन आसा. जर हे जे नॅक्सस ह्या मनशाचो जे पॉलिटिकल पार्टी फुड्यान जर आसा तो आमी सगळो एक्सपोज करतले आनी ह्या राम आनी श्यामाक लायकी आमी दाखयतले कितें आसा तें.